विसा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। हरमल पेडण्यां दुसऱ्या वर्सा रापणकारांचे फेस्त जावपाचें आसा। 28, 29 आनी 30 डिसेंबर अशे 3 दीस हे फेस्त जातलें। फेस्ताचें अनुचें आकर्शण म्हटल्यार हेर पारंपारीक खाणा बरोबर उकड्या तांदळाची पेज, तोंडाक तोराचो आनी कानाक लॉर्नाची सुरबूस कातारां आयकपाची संद मेळटली। रापणकारांचे फेस्त आदी बरीच वर्सां मिरामार सी फूड फेस्टिवल ह्या नांवान जातालें। पोरुच्यान ते हरमलचे दर्या देगेर हाडला। आतां तेका रापणकारांचे फेस्त विथ सी फूड फेस्टिवल म्हण पाचारतात। क्रिसमस आनी नव्या वर्साची खोशयेची मेजवानी म्हटल्यार हें फेस्त म्हणपाक हरकत ना। विशेष म्हटल्यार गोंयच्या इंटरनॅशनल टुरिस्टांक गोंयचे अस्सल खाण, नुस्तें धरपाची पारंपारीक पद्दत पळोवपाक मेळटली। थळावो आमदार जीत आरोलकर आनी कार्यावळीची थळाव्यांनी दिल्ली म्हायती आयकात। कितलीशींच वर्सां सी फूड फेस्टिवल हे पणजे जाताले मिरामार, आनी आख्ख्या गोंयचे लोक थंय मिरामार वचून ते सी फूड फेस्टिवल एन्जॉय करताले। आनी खंय तरी एक चेंज म्हणून आमच्या टुरिजम डिपार्टमेंटान आमच्या कोस्टल बेल्टाक म्हणजे हरमला मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सीन हांगासर सी फूड फेस्टिवल ते दिला, पूण ते अपग्रेड करून दिला। अपग्रेड इन सेन्स हांगासर तुमी पळयतात हरमला जावं केरी जावं आमचे मोरजे मांद्रे हांगासर आमचे फिशरमॅन्स आहात, आनी फिशरमॅन्स हे आपलो धंदो करता आसतना, आपलो वेवसाय करता आसतना हांगासर ते बारीक बारीक टुरिजम कमर्शियल एक्टिविटीजूय करतात। सो हे कॉम्बिनेशन ऑफ फिशरमॅन्स आनी टुरिजम हे आमी हांगासर मिक्सअप केला। तेका लागून आमी नांव तें दिलां रापणकारांचे फेस्ट विथ सी फूड फेस्टिवल। म्हणजे हांगासर सगळीं स्टॉलां सी फूड्स, सगळे तरेतरेचे सी फूड्स हांगा स्टॉल्स आसतले। आमी रापण मारतले, आमचे फिशरमॅन्स हांगासरले लोकल आहा ते व्हडयो घेवन भितर वयतले, नुस्तें धरतले, परत रापण हातीन कशें ट्रेडिशनल वे ऑफ कॅचिंग फिशीस हे हांगासर ते बिचाचेर आमकां लायव्ह दाखयतले, आनी ते नुस्तें धरता कशें धरप आनी कशें काडप ते आमकां सगळ्या आमच्या नात आमच्या स्थानिकांक हांगासले नात आमच्या गोंयकारांक, गोंयच्या लोकांक, पूण ट्युरिस्ट येतात तांकां सुद्दां हे हांगासर म्हणजे आमी आमच्या गोंयकारांक हे सी फूड फेस्टिवल आनी रापणकारांचे फेस्त हे दाखोवपाचे ट्रेडिशनल वे आमी हांगासर हाडलेले आसा। आनी त्या प्रमाणे आमी टुरिजम डिपार्टमेंटा कडल्यान एंटायर प्रमोशन सगळे टुरिजम डिपार्टमेंट करता। हांकांय देव बरें करूं म्हणटा। आतां हे 3 दीस जातले, तातूंत 28 तारखेर असो प्रोग्राम आसात। बँड आसतली पर्पल रेन, ब्लॅक शेड, प्लस आमचे फामाद सिंगर लॉना, अफ्रोज शेड आनी रियेजा। तेच परी ह्याच दिसा इन बिटवीन 45 मिनटां आमी क्रिसमस प्रोग्राम दवरलेलो आसा आमच्या पेडणे तालुक्याच्या चर्चीच्या वांगड्या। 29 तारखेर आसतले 24K इंडिया, ग्रेविटी, ब्रेन वॉश आनी तेरीमिको। 30 तारखेर आसतले फोफ्रंट, द इम्पेरियल, उस्मान आनी साठे। हो जावन आसलो प्रोग्राम, आनी मागता तुमचे लागीं सगळे आनी आख्ख्या गोंयच्या लोकां लागीं ह्या प्रोग्रामान वांटो घेवन हो प्रोग्राम सक्सेस